असं सांगे मतदारसंघान आणि सांगे मतदारसंघाच्या भागान मळकर्णे विलेज पंचायतीन आणि विलेज पंचायतीच्या सरपंचाच्या फुड्यान बसलेलो आसा आमी, ज्याचें नांव जावन आसा बाब राजेश गांवकर बाब थँक्यू तुमकां तुमचो वेळ दिलो म्हणून. आनी सद्याचें जेन्ना आमी लोकसभाचें वातावरण पळयता, सांगे मतदारसंघ म्हणत जाल्यार कशें आसा सिट्युएशन हिंगा? सांगे मतदारसंघ पयलीं तुका हांव सद्याक आमच्या मळकर्णे गांवाक तुजें वेलकम करता. सांगे मतदारसंघ जो आसा तो फाटली खुबशे वर्सां हो भारतीय जनता पक्षाचो बालेकिल्लो म्हणून वळखलो वयता. आनी सेम स्ट्रेटजी हे फावटी बी आसतली. हे फावटी आमी बरे मोठे संख्येन म्हणजे बरे मोठ्यान लीड घेवपाचे आमचो प्रयत्न चालू आसा. आनी आमचो जो MLA आसा जावं आमचो माननीय मंत्री आसा सुभाष फळदेसाय, हे जे कामाची जी पावती आसा ती लोक ह्या माध्यमांतल्यान आमकां दितले आनी बरी मोठी आमी लीड घेवन वचपाचो आमचो कॉन्सेप्ट आसा. पूण सद्याचो खासदार तर काँग्रेसाच आसा. 5 वर्सां पळयत जाल्यार काम कशें पळयता? खासदार म्हणून आमी केन्ना ताका पळोवंकूच ना. आमचो आमी केन्ना आमी एज अ सरपंच आसा, फाटले 4 टर्म पंच म्हणून आसा. आमचे पंचायतीन ना तो केन्ना कसल्या फंक्शनाक ताका आमी केन्ना पळोवंकूच ना आनी तो आमकां केन्ना मेळोकूच बी ना. सो हांव केन्ना आमी ताका कन्सिडर करप आमचो खासदार. पंचायत म्हणून डेव्हलपमेंटाचो कितें प्रोजेक्ट बाय इश्यू घेतला? ना MP फंड्सांतल्यान तर आमी केन्ना कांयच ना. आमी कांयच ना. सो ह्या हितून जेन्ना आमी म्हणटा की सेंटराचो एक प्रोजेक्ट हाडपाक जाय जाल्यार सांगे मतदारसंघ हितूंतल्यान फाटीं उरला. सांगे मतदारसंघाक म्हाका दिसता सादिनाची केन्ना विजीटच ना आनी केन्ना कांय करता. म्हाका खबरच ना केन्ना आमकां तो केन्ना येता केन्ना वयता आमकां खबरच ना. जेन्ना आमी म्हणटा खासदारान एक थोडे विशय घेवचे, कितें विशय आसा सांगे मतदारसंघान जे घेवपाचे आसा? सांग्यार ऑफकोर्स सांग्यार घेवपा सारके अशे विशय खुबशे आसा जे खासदार फंडांतल्यान जावपा येता. म्हणजे आमचो हो जो भाग आसा सांग्या वयलो तो इको टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान खुबश्यो कांय हांगा फॅसिलिटीज मेळपाक शकतात, लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक शकता. सो ते बाबतींत जर तेणी लक्ष घालीत जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक शकता. पण आमचो माननीय आमदार जावं मिनिस्टर सदांच एवरी टायम तो सांगता की आमकां असो इको टुरिजम करपाक तसो इको टुरिजम करपाक. इट इज फ्रॉम गोवा गव्हर्मेंट. बट सेंट्रलांतल्यान आमकां जर कितें मेळटलो जाल्यार करपा सारकें भरपूर आसा. पण केन्ना एनालिसीस जालें ना, केन्ना तेजी चवकशी बी जाली ना. ओके, सद्याक तरी BJPन आपणाचो कॅन्डिडेट ऑलरेडी अनावन्स केला. कशें पळयता तुमी? ऑफकोर्स बरें, एक बरो विचार करून खूब केंद्रांतल्यान निर्णय जाल्ले कडेन आसा. आनी एक जो कितें निर्णय घेतला पक्षान तो एक विचार करून घेतला आसतना आनी आमकां 100% गॅरंटी आसा आमी अचीव जाता, आमी 100% जिखतात. नो डावट शी इज एन इंडस्ट्रियलिस्ट, सोशल वर्कर, तेमचे फुटबॉलानूय खूब काम आसा. सांगे मतदारसंघान येता जाल्यार आसा बाबा लोक सजमता बाबा ही आहा कॅन्डिडेट आसा वो BJPक पळोवन BJPच्या कमळाक पळोवन PM मोदीक पळोवन? ना ऑफकोर्स समजता. कारण कितें हा लोक तशे पयलींच्या भशेन आतां ना. लोकांक कळटा बाबा BJP आसले जाल्यार सुद्दां कोण कॅन्डिडेट कसो दिवचो. फायनली कशें आसा आमकां PM मोदी हो प्रायम मिनिस्टर जावपा जाय आनी त्या माध्यमांतल्यान आमकां जो कॅन्डिडेट दिल्लो कडेन आसा एक उच्च शिक्षीत आसा, समाज वर्कां भितर तेजें खूब कार्य आसा. बाबा धेंपेक आमी खूब पयलीं वळखतात. सो इजी आमकां मॅचअप जातलें, नो डावट. सुभाष फळदेसाय तुमचो आमदार जो मंत्री आतां म्हणटा आपूण लीड दितलो. ऑफकोर्स आमी तेजे खानाखान सपोर्ट करतले, काम करतात. लास्ट टायम जशें आमी सुभाषान निवडून हाडपाक प्रयत्न केले तशेंच तीच स्ट्रेटजी आमी फुडें व्हरतले. आनी म्हाका दिसता आमकां हे फावटी चड त्रास जावचे ना. कारण गेल्ले फावटी आमी कशें कॅन्डिडेट डिपेंड आपण कॅन्डिडेट आसता, पूण हे फावटी आमी मोदीच्या माध्यमांतल्यान पळयतात. आनी सांगे मतदारसंघ जेन्ना आमदार सुभाष फळदेसाय आसलो फ्रॉम 12 to 17 त्या वेळाचेर आमी खुबशे बरे मोठे लीड घेतली. म्हाका दिसता 8-9 हजारांची आमी लीड दिल्ली. सो आमी तेज्यानी लीड वयर व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो. सरपंच म्हणून एज अ सरपंच मलकर्णे विलेज पंचायतीचे तुमच्या गांवांत कितें करपाक जाय दिसता? सेंट्रलाचे प्रोजेक्ट हाडटलो जाल्यार पळय एक वेळाचेर आमचो पयलीं एक आतां आमची पंचायत जी आसा ती रिकन्स्ट्रक्शन चालू आसा. पूण आमकां एक खंय तरी एक बरो कम्युनिटी हॉल जावचो. कारण आमकां आमचे कडेन तसो हॉल ना जो जेणे माध्यमांतल्यान फाल्यां आमकां कसलें फंक्शन जावपा येता अशें फंक्शन जावपा जाय. पूण आमकां केन्ना म्हणजे एप्रोच जावपाची आमकां संदीच मेळना एका खासदार. आमकां खबरूच ना. हांव तशें म्हणना ऑपोजिशन अशें म्हणना, पूण सार्दिनाक आमकां केन्ना येवचें मेळचें जावं आमचें कितें कामां आसा खंय तरी एक फंक्शनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां केन्ना विचारचें. आमचे खुबशे कार्यक्रम जातात. पयलीं एकदां सार्दीन खासदार आसतना बी येतालो, पूण आतां हे 5 वर्सां तर आमी तें केन्नाच पळोवंक ना. सो प्रोजेक्ट घेतले जायत न्ही जाल्यार तेजे माध्यमांतल्यान खुबशे प्रोजेक्ट आसात, पूण आमी तेजे पासून वंचीत आसात. सो हो खासदार तुमी येवंक ना म्हणटा. आतां समज तो फाल्यां BJPचो खासदार जिखून येतलो जाल्यार तो सांगे येतलो म्हणून तुमकां गॅरंटी आहा? BJPचे खासदार येवपाचे फाटलें कारण खूब आसात. कारण BJP फ्रॉम सकम तळा आतां गळा पर्यंत BJPचें सरकार आसा. ऑफकोर्स आमकां तेका एप्रोच जावपाची खुबश्यो संदी मेळटल्यो, तेजे फुडें वचपाची संदी मेळटल्यो. आमदार आसा, मिनिस्टर आसा, मुख्यमंत्री आसा, ह्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे प्रपोजल आसा ते खासदारा कडेन दवरपाक शकतात. सो त्या निमित्तान आमची भेटघाट जातलीच. आतां आमचे परत आमचे नेक्स्ट संडेक आमकां सगळ्यांक आमचे कॅन्डिडेट आसा ते मेळपाक येता. सो आमी तेजी वेलकम करतात.
त्या मदले आमचे सगळे विशय जे आसात ते उलोवपाचे मांडपाचे ही संदी आमकां मेळटली. सो ओवरऑल सिट्युएशन सांगे पळयत जाल्यार फेवरेबल कोणाक आसा? बीजेपी बीजेपीक आसा. ऑफकोर्स. लीड कितली आसतली? लीड मोर दॅन 800 8,000 सॉरी 8,000. ओके राजेश बाब थँक्यू. नांव कितें सर? भूषण. भूषण बाब, जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आतां सद्याक वारें आसा, सांगे मतदारसंघ पळयत जाल्यार कशें आसा वारें? सगळे लोक कन्फ्यूज आसा. कित्याक म्हणून? कन्फ्यूज म्हटल्यार कितें, ही म्हारगाय जी जाल्ली चल्ल्या, सामान्य लोक जगोंक शकना हितून भितर. तेंगेलेच चलता सगळें, आमगे कांय चलना शाणपण हितून भितर. आमकां फक्त दाखयता ते हे ते म्हणून आश्वासन खूब दिल्या, पण घडणूक कांय ना. सगळे आतां म्हाका खबर ना, आतां यंग जनरेशन आसा, हे मायनींग बी बंद जाल्ले कारणान कितलो लोक आसा, कोण कितें सांगतलो तेजी म्हाका कांय खबर ना. पण लोकांक पब्लिकाक दिसता न्ही हे सगळे दुकानां चल्ली म्हणून जालें, खावपा जाय तर जायत न्ही, ते माल होपतलो, बाकी माल येतो कसो लोकां कडेन हाडपा गेले जाल्यार तेंय जाय न्ही आमदनी. गव्हर्मेंट हय सद्याचे 5 वर्सां खासदाराची पळयत जाल्यार काम कशें आसा? खासदाराचे कोण खासदार? आतां जो खासदार आहा पळय, खासदार कोण तो खबर आहा? खासदार आमगे सारदीन रे सद्याक ह्या सायडीच्यान सावथाक. 5 वर्सांचे हांव एक दीस पळय हांगा येयल्लो तो पळयलो ना तेका. एकूच दीस? हांवें एक दीस सुद्दां पळयलो ना. जावं येता म्हणून सुद्दां कोणाक खबर ना आसपाना दिसता. कितें काम बाम केलें डेव्हलपमेंट? खासदारा फंड हांगा कांय इम्प्लिमेंट जायना असो दिसता म्हाका. खंयच्याच जायना आसता. नॉर्थाचो जाता काय म्हाका खबर ना, आनी सावथाचो जाता काय. हांव इतलो आतां म्हाका आतां 60 वर्सां जायत येयल्या, पण म्हाका दिसना की हांगा खासदारा फंड येता म्हणून. माझी टायमार इम्पॉर्टंट म्हणटा पळय तो सांगे मतदारसंघ पळयत जाल्यार जेन्ना सेंटराचे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स करपा जाय, कितें इम्पॉर्टंट आसा? इश्यूज कसले इम्पॉर्टंट इश्यू आसा दिसता तुमकां? आतां ह्यो बंद पडल्या ते कारखाने बिरखाने, तांकां सारकें तांकां सामकें हें करपा जाय, म्हटल्यार पुशअप दिवपा जाय, आनी तांकां सामकें स्टार्टअप बरें करून करपा जाय, आनी यंग जनरेशनाक थंय पुशअप करपा जाय, आनी तांकां सॅलरी बरी दिवपा जाय आयच्या म्हारगाये प्रमाणे. नाजाल्यार तांकां 8,000 10,000 आनी आतां डेली ते पेपराचे कॉन्ट्रॅक्ट्स काडटात, वेकन्सीज येतात, सगळे कितें कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचे येता. हे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचे येवन ते करतले कितें? 2 वर्सां लागून हाचे लागून ते पणजे झडपडत इंटरव्यू दिवपाक वयता आवय बापाय कडल्यान पयशे घेवन. तांकां पयशे दिवपाक पावना आवय बापायकूय बी, कित्याक आवय बापूय बी जोडपी नासता न्ही थोड्यांलो आसतलो. आतांच्या हितून जेन्ना लोकसभा इलेक्शन्स आसा, बीजेपी आसा, काँग्रेस आसा आनी आरजी आसा, एडवांटेज कोणाक आसा? आतां तशें पळोवपाक गेल्यार एडवांटेज म्हटल्यार कितें, आतां लोक सगळ्यो विटले कडेन आसा, कांय सांगपाक शकना कोण कोणाक हें करतो मारतो म्हणून. प्रत्येक जाण आपआपल्या विशान मारतलो, कळ्ळें तुका? बीजेपी नाका, काँग्रेसीय नाका आनी आरजी नाका, कोणाली कोणा पडोन गेलें ना, तांकां पडोन गेलें. आतां हे रस्ते बिस्ते ते कितें आसा सारके तूं म्हाका सांगपाचें. तेंची टायमींग पिरियडा भितर हे रस्ते बिस्ते जाता तेंगेले. आमकां फक्त ते सांगता येवन अशें केलें आनी तशें केलें म्हणून. कितें केलें तें तांकां खबर आसतलें कितें केलां आनी कितें ना केलें तें. आमकां जाल्यार रस्त्यान बाबा पुलीस मात आसतात, पुलीस भरपूर आसतात. आयज सद्याक आर्जीन रुबर्ट पेरेरा आसा आनी बीजेपीन इंडस्ट्रियलिस्ट वुमन अनावन्स केलेले आसा कॅन्डिडेट म्हणून तेंचो पल्लवी डेंपो. सो हे कशें पळयता तुमी? आतां पळय तें कितें आसा, डायनेस्टी आनी समथींग सगळें पळोवन मागीर तें करचें पडटा. आतां दामू नायको आशिल्लो तितून भितर, नरेंद्र सावयकार आशिल्लो. आतां पार्टीचे कंडक्ट तेंगेले ते हायकमांड न्ही, तांकां जाय ते तांकां सजेस्ट करपाक शकता. आमच्या सारक्यान कांय उलोवपा मेळना तांकां. आमी कितें पळयतात इम्प्लिमेंटेशन आमगे बरेंपण कितें जातलें. आमी तुज सारको आतां कोणी म्हाका बरें कितें सांगलें जाल्यार म्हाका बरें दिसतलें आनी हांव तुका फाल्यां जाल्यार तूं उबो जाल्यार तुका मारता हांव. म्हागेलें आमगे तशी धोरण न्ही, हांव सांगूंक शकना. सांगे मतदारसंघांनी विशय खूब आसा जेन्ना खासदार म्हणटा जाल्यार. खासदार म्हणल्यार केन्ना आमकां सारदीन केन्ना म्हाकाय खबर ना. सारदीन हांगा येयला गेला अशें म्हणून लोकांनी हें घेतलां, प्रश्न बी घेतले. टायमार सगळे जाण येता आसतले इलेक्शना टायमार विचारपाक आनी हें सांगपाक वोट मार म्हणून. पात्रांव, तुमचें नांव कितें बाबा? म्हजें नांव टोनी डायस. ओके टोनी बाब, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा आख्ख्या गोंयांत आनी जेन्ना आमी सावथ गोवा लोकसभाचें म्हणत जाल्यार सिट्युएशन सांगे मतदारसंघान कशें आसा? सांगे मतदार ओके आहा आमगेलें सांग्यार म्हणटा तें. आनी आमगे सुभाष पळय आहा पडल्यासाय तो सांग्यार जायते डेव्हलपमेंट करता. तेजी जायते मत पडपाक शकताय सांग्यार बीजेपीक. हय ते कडेन मत आहाय न्हू,
इंडिविज्युअल तेज्या वतान BJP मत पडपाक शकता. सध्याचो MP तुमचो कोण आसा हिंगा MP सध्या सारदिना न्हू. हय सो 5 वर्सां सारदिनान काम केलां हिंगा. सगळे न्हिदोन रावले. तेणें सारदिना केलें जाल्यार तेणें कितें केलें रे नोताकू तेणें कांय केलें ना. बोवाळ म्हणटा कोणा केलें ना. सावताचो नोता कोण उठलो ना इतले तेम. सगळे न्हिदोन रावले. आतां दाखयताय मनशां आपल्याक इतलें मताय तितलें मताय म्हणून. सारदिना म्हणटा कितें आपल्या लोकांक फोर्स केलें म्हणून बसपा ही सगळीं फोटिंगपणां कळना. म्हण तांकां सांगपाचें ते तुमकां मिडियाक फटयताय आनी लोकांक फटयताय परजेक फटयताय गोंयचे. आतां लास्ट सांग्या मतदारसंघ पळयत जाल्यार कितें इम्पॉर्टंट विशय आसा जे एका खासदारान सेंटरा कडेन व्हरपाक जाय तुमकां दिसता. विशय म्हणटा तो आमगे मरे हिंगा एक्चुअली आमकां आतां सांग्यार म्हणटा तें कॉन्स्टिट्युन्सी व्हडली गोंया भितर सारकें ज्योग्राफिकल न्हू हिस्ट्री लेगून न्हू तूं काड आमगे सांग म्हणटा तें व्हडलें कळना आख्या गोंयचे भितर. पूण सांग्यारचो वयलें डेवलपमेंट कांय ना. म्हजें हिशोबान कितें आमगे सांग्यार म्हणटा तें फातोर्डा स्टेडियम आहा पळय इंटरनॅशनल गेम खेळटाय पळय त्यासलो सांग्यार स्टेडियम जावपाचो आनी बांबोले हॉस्पिटल आहा पळय त्यासल्याक हिंगा हॉस्पिटल जावपाचो. हें दोन डेवलपमेंट जालें न्हू जाल्यार आमकां प्रोग्रेस वाडलो सांग्यार. कित्याक हॉस्पिटल जालें न्हू जाल्यार हिंगा कितें जालें कामां मनीस जाय पडलें कॅरटेकर जाय पडलो कळना. हें मेन कॉज कितें बरें बांबोले सारकें तेज्या बरें सुपिरियर लेगून हॉस्पिटल जाय सांग्यार. कित्याक सांग्यार आमी इतले वर्स जल्मले मायनींग सगळीं कोल्लां सगळीं चोरून वयलां मायनिंगे पयशे आयले सगळे आयले डेवलपमेंट पणजे मडगांव केलां पूण सांग्यार डेवलपमेंट म्हणटा कांय ना. आनी एक विशय आसा म्हणटा पळय तो सद्याक आतां BJPन आपलो जो कॅन्डिडेट अनावन्स केला तुमकां खबर आसा नांव आसा ना ती डेपे कंपनी न्हू डेप्या कंपनी ती तर म्हाका दिसना ती बायल पळय हाल निवडून येयली न्हू बारीक समाजा फुडें येतो म्हूण कळना. आतां आमकां त्या भायर सुभाशाकू लोक बसयलो न्हू आमकां सांगलो सुभाशाकू MP सिडाकू तो कितलो ते एकच्या सुबेज मत घेत आसलो कित्याक ताका ती कॅपेसिटी आहा लोकां कडेन वचपाक झुजपाक ते कितें म्हूण न्ही कोणें तो त्या मनशाक वेंगयता ते कॅपेसिटी आहा ताका आनी तो बरो आहा चलोवपाक. असो आतां BJPन कॅन्डिडेट दिला तेज्याकीन तुमचो आमदार शुअर सुभाशा तर MP तिकेट दिलोली न्हू सुभाष दळ दापून कितलें डेवलपमेंट करतालो हे डेप्याकूच्या कळना. पूण म्हाका दिसना ही बायल दुसऱ्या कडेन येत म्हणून. आतां आमकां पळय हो सुभाष पळय तो एका मनशा कडेन एका गांवां वयता वाडो आपूण चयता वचोन कितें जालें तें पारेकार केस आसलो तेच कोण कळना. पारेकार हिंगा येतालो हिंगा चयतालो हॉस्पिटल चयतालो जायते पाटे येयलो पारेकार हिंगा भाशेन सुभाष हिंगा तुमचें काम शुअर एडवांटेज कोणाक आसा खंयच्या पार्टीक आसा कोण मतदारसंघात सांग्यार चय सुभाष तर हिंगा वावुरलो जाल्यार चडशीं मतां BJP वयतलीं. BJP हय थँक्यू. सर तुमचें नांव कितें पात्रांव. रजनीकांत गोपाळ नायक. रजनीकांत बाब लोकसभाचें वातावरण आसा हिंगा सिट्युएशन ह्या मतदारसंघात लोकसभाचें कशें बरें आसा. हांगा BJP सगळी BJP हय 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 ओके. आनी आतां ह्या 5 वर्सांचो आमदार कोण आशिल्लो. आमगे सुभाष फळदेसाय आमदार आनी खासदार तुगेलो हो आसलो सारदिना आसलो. हय हय. सो 5 वर्सांचे खासदाराचें काम कशें पळयलें सारदिना. ना सारदिना काम बरें जालें ना म्हाजे दृश्टीन ना. आतां पळय कोण पळय BJPचो पळय येता न्हू तो काम करता असं दिसता. हय हय हय. ओके तुमकां कितें दिसता की खासदारान जेन्ना येवचें जाल्यार हिंका कसले विशय आसात जे खासदारान सेंटराक मांडूंक शकताले. हय म्हणजे गांवची उदरगत करपा खातीर कसलें जावं तें म्हणजे गांवां कितें एक देवळां जावं तुगेल्या इतर कितेंय म्हणजे एक हें दवरपाचें तशें उदरगती खातीर आमी निवडून कितें गांवची उदरगत कित्याक सेंट्रलात तें म्हणटा गांवची बरी उदरगत जावं खंयच्या गांवची एक बरी उदरगत जावची अशें. सो त्या खासदारान केलें 5 वर्सांक कितें केलें ना हांगा तर कांयच नांव सुद्दां ना येयल्लो सुद्दां ना येवंकूय ना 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 ना. सो आतां BJPचो एक कॅन्डिडेट दिलेलो आसा. हय हय. नांव जाणा तुमी. हय तुगेले देपे पल्लवी देपे. सो ते कोणच्यान फाल्यां समज तूं कोणूय जिखून येवं हय कितें अपेक्षा आसतली बाबा कितें करचें. अपेक्षा म्हणजे हांगा गांवांक तेणें येवचें हे रिवण मतदारसंघां जावं आमगे रिवण गांवां येवचें आनीक आमगेले पळय कितें हें आसा अपेक्षा आहा तेणी जाणून घेवची. कितें विशय आसा. हय हांगा विशय खूब आसतात पूण तेणी जाणून घेवचे. म्हागेले विशय वेगळे आसतलो म्हणजे प्रत्येकाले कितें करूं शकता सेंटरान डेव्हलपमेंट कसलें जावंक शकता. हो रस्तो पळयलो तुमी आयला न्ही हे रस्त्याची परिस्थिती वेगळी जाल्ली आसा ही स्टेट गव्हर्मेंटाची सोडून म्हणून पूण तेणी येवन म्हणजे आतां कोण जाता तेणें येवन ती सेंट्रला म्हणटा तिणें बी तांकांय बी कितें जाल्यार सांगचें की हो रस्तो मातसो बरो ना तेन्ना तुमचे कडेन जाता ना जाल्यार आपूण करतले कितें तरी एक डेवलप करचें इतलेंच. सो आतांचें सद्याचें सिट्युएशन एडवांटेज कोणाक BJP BJPक आसा. हय हय.
फूल BJP. तें नांव कितें सर? म्हजें नांव आनंद देसाय. आनंद बाब, जेन्ना आतां लोकसभाचें वारें आसा, सांगे मतदारसंघान हिंगा पळयत जाल्यार लोकसभाचं हें सिट्युएशन कशें आसा? सांगे मतदारसंघात मेजॉरिटी आसात न्ही तुमकां, कित्याक हो तुका ST मतदारसंघ. सो कोणाक एडवांटेज आसा हिंगा? हांगा एडवांटेज म्हणजे तुगेले हांगा चड वोटाक पडटा कोणाक BJP. BJPक पडटा. ओके. काँग्रेसाची कशी सिट्युएशन आसा हिंगा? काँग्रेस हांगा व्हडलें सिच्युएशन ना. ओके. आतां सद्याचो खासदार कोण तो हिंगा? खासदार हांगा प्रासीक आमगेलो सादीन. आनी कितें काम केलां मतदारसंघात? हांगा कोणें कांय काम केलें ना. खासदारान कांय काम करूंक ना? खासदारांनी केलें ना आनी आमदारांनी केलें ना. दोगांयनी करूंक ना? आतां तुमचो आमदार मंत्री आसा. आमदार मंत्री आहा तो आमकां म्हाजें हॉस्पिटल एक बांदता हांगा, आनी ही पळय एक धड बांदल्या शेताक गोरवां वचत म्हणून. इतलेंच? हय. ओके. एक खासदार जेन्ना जिखोन येता जाल्यार कितें अपेक्षा आसता, कितें कसली कामां करची म्हणून? हांगा आमकां राती हांगा दोतोर जाय पयलो म्हणटो. कित्याक लोकांक नाल्यार रातीची तुका स्वाद त्रास जाता. केप्यां नाल्यार सावड्डेच पडटा. ओके. ओके. पयलो म्हणटा आमकां दोतोर जाय. हांगा सगळे पिवन झगडी करतात म्हणून एक पोलीस चौकी जाय. पुलिसूय जाय. हय. ते हांगा दोनी नात. ओके. सो ही म्हत्वाची. आमदार आसा पण खासदारान हिंगा कांय करूंक ना. खासदारान सार्दिनान कांय केलें ना हांगा. कांय केलें ना. म्हणजे नांव तुका खासदार म्हणटा सार्दीन. हय. सार्दिनान कांय केलें ना. सद्याक BJPचो खासदार BJPन एक कॅन्डिडेट दवरलेलो आसा, नांव जाणा? खंयचें? आतां सद्याक दवरला पळय. सद्या दवरला ती पल्लवी देवी, श्रीनिवास देबा बायल. हय. सो ती आतां एक ते BJPचे कॅन्डिडेट आसा. तुमची एक लोकल हिंचो वोटर आनी सावथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून तुमची कितें अपेक्षा आसा? कोणें जिखोन येता पळय तेणी कितें? ती हांगा येवपाक निवडून येवपाक शकना. कित्याक ती बायल मनीस, ती वता मनीस न्ही, ती श्रीमंत बायल. सो सद्याक लोकसभा इलेक्शनान कोणाक एडवांटेज आसा? कोण हांगा गोंयाक? हिंगा तुमच्या मतदारसंघात हांगा काँग्रेसीचो. काँग्रेसीक आसा. आनी थंय तुगेले BJP आहा नॉर्थाक. ओके. आनी 5 वर्सांक तुजें तें म्हटलां पळय थंय पुलीस स्टेशन, दोतोर जाय म्हणटा तो, आनी कितें कामां करची? कोणें जिखोन येवं तो? आनी कितें करतले ते IIT हांगा जावपाचें आसा, तें बंद जालें म्हणून आयकलां. ती जाल्यार बऱ्याक पडटलें. बरें आमकां गोंयाक IIT व्हडलेशे कोण वचपाक ना, पूण भायर इंडियेच्या लोकांक बरें पडटलें. इंडियेच्या लोकांक जालें जाल्यार इंडियेच्या. सर थँक्यू. माझे नाव विठ्ठल गांवकार. विठ्ठल बाब, सद्याक लोकसभाचें वातावरण खूब आसा. हय. सो सांगे मतदारसंघान कशें आसा सिट्युएशन? सांगे मतदारसंघांत आसा खूब इश्यू खूब आसात. खुबशे लोकांक उदकय मेळना. आमगे काजू गोठो म्हणटा रस्तो ना. अशें जायते कडेन प्रॉब्लेम खूब आसात. आनी हे आमगे खासदार पळय आसात, केन्ना खंयचो इश्यू ते गोंयचो इश्यू केन्ना मांडलो पळयलो ना हांवें कोणीच खंयच्याय खासदारान. हांव अशें आयकतां, लोकसभा बी आयकतां हांव, पूण कांय ना. ओके. सद्याचो खासदार कोण आहा तो जाणा? नांव कितें? सद्या आवटेन आतां रिजॉल्व जालो पळय. सावथ गोवान सार्दीन आसलो तो, केन्ना तोंड दाखयलो ना तेणें. तोंड दाखोवंक ना केन्नाय ना. आनी पयलीं सान दाखयना आसलो तो. विशय कितें केल्यात आनी डेव्हलपमेंट सेंटरान सान प्रोजेक्टान कितें करूंक जाय? -0 बी आसा तुमगेल्याक. -0 आसा तर -0 म्हणटा ताका दिवपाचो. झिरोच्या सकयल हो, 0च्या सकयल. 0 मिन्स देर इज अ व्हॅल्यू फॉर द 0. ओके. आतां सद्याचे लोकसभा इलेक्शन्स आसा. BJPन तर आपणाचो कॅन्डिडेट ऑलरेडी अनावन्स केलेलो आसा. कशें पळयता कितें आतांचे लोकसभा इलेक्शन? आतांच्या लोकसभा इलेक्शन म्हणल्यार आतां कितें, इलेक्शन इज अ डर्टी पॉलिटिक्स. आतां हे कांय उलोवपा ना. एडवांटेज कोणाक आसा दिसता तुमच्या सांगे मतदारसंघान? ना, ते डिपेंड्स अपॉन कॅन्डिडेट आनी लोक, वोटर. ते गॅसिंग प्रेडिक्शन कांय ना. आनी मतदारसंघान जेन्ना एक खासदार आसता ताणें कितें करचें दिसता तुमकां? आवय, तेणें ओवरऑल डेव्हलपमेंट गोंयचो जावं तेगेच डिस्ट्रिक्टाचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट तेणें पळोवंक जावो. लोकांचे ग्रासरूट लेवला वचून तेणें ती काम करूंक जाय. ही समज आमदारान थोडी आमदारां कामां तशीं खासदारांक कामां आसात. जे प्रश्न हांगा जायनात, स्टेट लेवलार जायना, ते सेंट्रल लेवलार ते सॉल्व करूंक जाय. अशे जायते इश्यू आसात. ओके. पूण आमचे खासदार खंय फाटीं फुडें चडल्यार कितें जालां? फाटीं आनी फुडें कोण ना, सगळे फाटीं. -0च म्हणटा. -0. थँक्यू सर. लास्ट 5 वर्सां पळयत जाल्यार आमदार खासदाराचें काम कशें आसा? लास्ट आमदार खासदार हो आहले न्हू सार्दीन.
तेचे फुडें आमगे काय कामाचें आमी गेलो ना आनी काय हेंच केलें ना. पूण तुमच्या मतदारसंघान उदरगत कितें डेव्हलपमेंट केल्या आमी जेन्ना सेंटराचे प्रोजेक्ट्स म्हणटा तेन्ना तशें तेणी केलें आसतलें पूण आमकां तितले काय आयडिया ना. पूण येयला बा केन्ना पयलीं येयल्लो तो स्टार्टींग मागीर तेजें कांयच वास्कोच ना. ओके एक खासदारान कितें करचें दिसता तुमकां तुमच्या मतदारसंघान? खासदारान म्हणल्यार तुका सांगपा म्हणल्यार आमचे थंय लोक म्हणटा पयलीं बरें केल्लें सार्दिनान. आतांचे म्हाका कांय आयडिया ना कित्याक आमगे टायमार तर तेणें कांय कितें केल्लें तें आमकां दिसना. पूण कितें इश्यूज आहा? इश्यू म्हणल्यार थंय तुका काल्यांक खूब आसा करपाचें पूण तें तेणें करपा जाय आसलें अशें म्हणजे करपा जाय म्हणल्यार कितें आमी तेजे फुड्यान गेले जाल्यार तो करता आसलेलो पूण आमगे लोक तेजे फुड्यान कांय पावोंक ना कित्याक तो आमकां खबरूय ना तो खंय आसता म्हणून तेगे मेन लिडर कोण आसतालो पळय तेय बी आमचे फुडें एक फावटी येयले मागीर परत कोण येयलेच ना. आतां सद्याक BJPचो जर कॅन्डिडेट ऑलरेडी अनावन्स केला तुमकां खबर आहा कोण ते देपो कितें म्हणटा पेपराचेर येयले आनी उलयता इतलें आनी कांय खबर ना. देप्या बायल काय कोण तशें म्हणून. फाल्यां समज कोणूय खासदार जिखोन कितें एक्सपेक्टेशन आसतलें तुमचें? काल्यां म्हणल्यार आमगे कोण जे भुरगीं कोण बेकार आसा पळय तांकां सर्विसीक लावपाचें आनी कितें कांय ना.